जी जॉब्स आसा पळय ओवरसीज जॉब्साचे जो इश्यू घेतलेलो हांवें कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें आनी हे एक्चुअली पळोवपाक गेले जाल्यार इट इज नॉट रिलेटेड टू आमचे गोवोरमेंट बट आयज कितें जालां आयज आमचे यूथ स्पेशली हांकां फसवणूक खूब जावपाक लागलेली आसा हांकां हाय सॅलरी दिता म्हणून तांकां फसयता आनी तांकां US व्हरता आनी बाकीच्या कंट्रीन स्पेशली USाची चड केसीस जावपाक लागले आसा स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो हांवें हायलायट केलो कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 38 केसीस जाल्ले आसात हे भुरग्यांक हेल्या उपरांत थंयसर मॅक्सिको पर्यंत व्हरता ते आनी थंयसून तांकां ते डॉंकी रूट म्हळ्यार डंकीन त्या रुटांसून ते तांकां बॉर्डर क्रॉस करता आनी बॉर्डर क्रॉस करतना तांकां एवरी टायम धरता आनी तांकां थंयसर ते जेलीन घालता थंयसर जेवण सारकें नासना तांकां उदक ना फोन कॉल ना कांयच ना घरा कडेन तांकां खबर सुद्दां आसना पेरंट्सांक तेज्या बायलेक तर तो बावडो जितो आसा काय ना म्हणजे तेजी कांयच आतां पत्ता ना आनी 9 म्हयने एक वर्स 2 वर्सां अशे भुरगे थंयसर जेलीन उरतात आनी तांकां डिपोर्ट केल्या उपरांत ते आपल्या घरा कडेन येतात म्हणजे जेन्ना हेंची पेरंट्स आवय बापूय बायल जेन्ना ते एजंटा कडेन वयता जाल्यार एजंट तेजेर कांयच उपाय काडना वयल्यान एजंट हेंचे कडसून लाखांनी पयशे घेता म्हणजे पयलीं 15 लाख रुपया पयलीं घेतात आनी तेज्या उपरांत तूं थंयसर कामाक लागल्या उपरांत एडिशनल तेंचे कडसून 10 लाख रुपया घेतात म्हणजे 15 लाख घेवन अशे कितल्या भुरग्यांचे 15 लाख घेवन थंय तूं चुकून बाय चान्स बाय फ्लुकान जर पावलो जाल्यार वेल्यान वयल्यान तुका आनी 10 लाख रुपया दिवचे पडटा आनी पावना जाल्यार 15 लाखूय तुजे गेले सो आतां हो इशू काडल्या उपरांत ऑलमोस्ट 2 कंपनीचेर एजन्सी जी आसा तेंचेर ऑलरेडी FIR रेजिस्टर केलेली आसा गव्हर्मेंटान आनी ऑलरेडी तेंचे कंप्लेंटीचेर एक्ट जाल्यात म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आसता की आमच्या युथाक कितें असले फॉल्स एडवर्टायजमेंटाक आनी असले कोण फटींगपणां करता पळय ताका तुमी बळी पडपाची गरज ना आनी हांवें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जितले लोक आसा तेंचे पयशे रिटर्न दिवपाची जबाबदारी घेतलेली आसा कित्याक तांकां फॉल्स कित्याक आयज यूथ कितें जाला एक भावनेन एक विश्वास धरून ते फुडें वयपाक लागले आसा अशी गजाली घडची न्हू थँक्यू सर.